हॅलो गोंयकारा, आज आमी आमगेलें बरें ट्रेडिशनल म्हळ्यार पुरो बरें चड तेंपां एक रेसिपी करुया. पारो हें हो सोलो, हे सोल हाडलें हांवें आनी सोल्याचे पार करुया. हो आमकां एक्चुली चडसो पार आमकां चडसो गरजे येता केदोणा पावसां आमकां नुस्त्या बी मेळना तेदोणा. पूण तुज्यान तो आख्खे ओरोस बरी खावपा जाता, तशें करून कांय ना. तेदो कोताले आमी पावसां नुस्त्या मेळना, मात तुका नुस्तें सदां मेळटा. सो तें पार करपाक आमकां पार जाय म्हूण तूं हांवें पयलीं तो हाड मातशें कित्याक ताका मीठ लायला आसोता. हांवें तो उदकां घालून मातशें धुयला आनी भायर सुकोवन दवरला आनी सुकोल तें आतां. सो हो जालो सोलो. आनी आमकां मसालो जायो पाऱ्याक. ह्यो तांबडे सांगो आहाय मुकोडे, ही रेड चिलीज मुको हिंगा एक क्लोव्ज आहाय, काळाफुरां, मिरी आहाय, पेपर्स आनी तिकी आहा मुकोडे. त्या भायर लसूण आहा, गार्लीक आनी जिंजर आलें. त्या भायर मुगो अर्दी पिठो आनी हो सगळो मसालो आमकां विनेगर घालून आंटूंक जाय. ओके. आनी म्हाका मागीर एक इदर जाय आमकां. सो हांव आतां हो मसालो आनी ही लसूण आनी आयल घालून हांव आंटयता विनागर घालून. तो आख्खो स्पायसी जो हांवें मसालो आंटिला आनी हांवें दिशी विनागर घातल्या कित्याक पातळ अशें करपाक, कित्याक दाट जालो तो. आनी हांवें थोडीशी लसूण अशें भारायल्या आनी मातशें अशें करून प्रेस, अशें करून सूर घेवन मातशें प्रेस केली ती, क्रश अशें मुखार केल्या. ओके. कित्याक तें मागीर हांव तें इदरां घालपाक. आनी आतां तुवें कितें करपाचें, हें हितून बुडय, अशें करून बुडय आनी आमी आतां इदरां घालपाचें. ओके. सारकें लांबा इदरचो अशें करून बुडबुडोवन, कित्याक अशें करून बुडोवन जर घायल जाल्यार तें बरें, कित्याक मागीर तें बुडोवंक कासीक जाता. मागीर तो आख्खो मसालो भरपाक आनी बरें स्ट्रेट लांबा उडय तें. हांवें आतां तूं कितें करपाचें, एक पाटें मांडील म्हणटरीच अशें करून एक लेयर जाल म्हणटी मागीर त्यो गार्लीक आहा त्यो अशें करून उडय वयल्यान. ओके. आनी मागीर आनी एक लेयर घाल. सो हे भाशेन करीत या आमी. ओके. आतां तेजेर आतां हें दुसरो लेयर घायला हांवें आनी मागीर गार्लीक घाल. ओके. आतां हें सगळो मसालो काडला हांवें ब्लेंडरान, सगळो काडला आनी सगळो घालता हितून. आनी बोल ना अजून सकलो आहा. सो आनी हेजी विनागर घालून फोडू म्हाका. ओके. आनी विनागर घालता. आतां तुगेलो आतां हो इद्र जालो, बरणी जाली आनी बरो भशेन साफ कर आनी मागीर तेका धामणे मारया. जालो आतां. आनी आतां तेजी गुड्ड मारया आनी हिंगा दवरया. एक 2 म्हयने तरी तेका व्हरों जावो, कित्याक बरो कोर्मो जावो, मॅच्युअर जावो ते. ओके. आतां हिंगा दवरया आमी आतां हें चोय सारकें एका 2 म्हयने हें हांवें आतां पार दवरला. सो 2 म्हयन्यांनी आतां पिकल काडला हांवें आनी ऑलरेडी भाजून खायला आमी. तो टेस्ट सारको विनाग्रीचो, त्या लसुण्याचो सारको बरो वास सारको आख्खें घर भोंवता. सो हांव समजता हे भाशेन तुमी पारो कोण खातली म्हूण. चड करून आमी म्हणटा पावसां पाताळी खातालीं, कित्याक पावसांक नुस्त्या मेळना म्हूण. पूण तुज्यान हें पिकल हें तुज्यान केन्नाय खावपा जाता, तुका रूच येता जेवणाची. सो हांव समजता हे भाशेन तुमी पारो कोण खातली म्हूण. चड आनी चड देव बरें करूं.